नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, एक दीस आसतना फोंडेंचें इलेक्शन रद्द जालां. कोर्टान तें आयज रद्द केलें आनी सांगलें की जो नवो MLA जातलो ताका कमीच कमी एका वर्साचो कालावधी मेळपाक जाय. जे पिटिशनर आसा प्रितम हरमलकर आनी अंकिता कामत हांणी आपल्या पिटिशनांत तोच दावो केल्लो की घटनेच्या तरतुदीनुसार जो बाय इलेक्शन जेन्ना जाता तेन्ना जो नवो जावपी MLA आसता ताका कमीच कमी एका वर्साचो तरी कालावधी मेळपाक जाय. आनी त्याच मुद्द्याचेर तांणी हायकोर्टांत अपील केल्लें, म्हणजे PIL घातिल्लें आनी कोर्टा कडेन मागणी केल्ली की हे पार्श्वभुमीचेर म्हणजे घटनेचें उल्लंघन जातलें ताका लागून इलेक्शन रद्दबातल करचें. आनी आयज जेन्ना ते रिजर्व दवरिल्ल्या जजमेंटाचेर जेन्ना तांणी प्रोनावंस जजमेंट केलो तेन्ना कोर्टान सांगलें की तांचो दावो बरोबर आसा. घटनेच्या तरतुदीनुसार एक वर्साचो तरी कालावधी मेळपाक जाय, जो हांगा हे केसींत जावपाक शकना, ताका लागून इलेक्शन रद्दबातल ठरता. इश्टानो, ह्या एकंदर घटने उपरांत गोंयभरांत संमिश्र अशे तरेची रिएक्शनां येवपाक लागली. प्रत्येक जाण आपापल्या पद्दतीन ताचेर टिका करता, ताचेर आपली रिएक्शनां दिता, ताचेर आपली मतां व्यक्त करता आनी प्रत्येकाचें एक म्हणणें अशें आसा की नेमकें कितें चल्लां. कोर्ट आपल्या जाग्यार सारको आसा, कारण कोर्टान परत एकदा घटनेची जी तरतुदी आसा ती चॅक केल्या आनी कायदो जो कितें आसा तो तांणी पळयला आनी त्या नुसार आपल्या मुखार जी केस आयल्या ताचेर तांणी जजमेंट प्रोनावंस केला. आतां जे पिटिशनर आसा तेय आपल्या जाग्यार सारके आसा, ते कोर्टान गेल्या तोच दावो करून जो दावो कोर्टान आज उखलून धरला. पूण ह्या सगळ्या एकूण जे प्रकरण जालां तातूंत एक 2-3 मनशांक काही प्रश्न विचारनशे दिसता आनी ते ह्या सगळ्या प्रकाराक जबाबदारशे दिसता. तातूंत पयलो जबाबदार व्यक्ती आसा तो राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. दुसरो जो व्यक्ती आसा ह्या सगळ्या प्रकरणाक जबाबदार आसा तो आसा इलेक्शन कमिशनाचो हांगचो जो चीफ ऑफिसर आसा संजय गोयल तो. आनी तिसरो जो व्यक्ती जाका विचारनशे दिसता की बाबा तुमी कायदे पंडीत तरी तुमकां हो विशय कसो खबर नाशिल्लो, ही घटनेची तरतूद तुमकां कशी खबर नाशिल्ली, तो आसा राज्याचो एडवोकेट जनरल. सो हे 2-3 जे लोक आसा ते ह्या सगळ्या जेन्ना नोटिफिकेशन येतालें, इलेक्शन जेन्ना प्रोनावंस जातालें, इलेक्शन प्रोनावंस जाल्या उपरांत एसेंब्ली कर्टेल जाली, म्हणजे एसेंब्ली सुद्दां थांबयली आनी ती रद्द केली. अशा परिस्थितींत कायद्याची एकूण तरतूद कितें आसा हें कोणेच कित्याक तपासूना. तातूंत सरकाराचें लॉ डिपार्टमेंट आसा, तातूंत ऑफकोर्स AG ताचो हेड म्हणून तो जबाबदार आसा, ताणें कित्याक चॅक करूना आनी जे लोक ह्या इलेक्शना खातीर जे रेकमेंड करता तांणी तें कित्याक तपासूना. हातूंत संजय गोयलान जेन्ना केंद्रीय इलेक्शन आयोगाक, निवडणूक आयोगाक जेन्ना सांगलें की गोंयांत पोटनिवडणूक जावपाची आसा आनी ती त्या खातीर सरकारूय तयार आसा, तेन्ना ती प्रोनावंस करची. केंद्र सरकारान ताका मान्यता दिली आनी ती डेट डिक्लेअर जाली. हें जेन्ना अशे तरेचे प्रकरणां घडटा हें रेअरेस्ट ऑफ रेअर, म्हणजे सगळेच मानताले की आतां एकदां डेट डिक्लेअर जाली, नोटिफिकेशन एकदां आयलें काय इलेक्शन रद्द जावचें ना अशें प्रत्येकाक दिसतालें आनी प्रत्येकाचें ठाम मत आशिल्लें. आमी पत्रकार म्हणून आमचेंय आशिल्लें. तातूंत आमी ही जी तरतूद आसा ती आमी त्या तरेन जशी ती आमी तपासपाक जाय आशिल्ली आमी ती तपासूना आनी शेवटाक कोर्टाक जें खरें आसा ताचेर बोट दवरुचें पडलें. आतां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हाचेर क्लॅरिफिकेशन आपूण स्वता जावन दिवपाक जाय. हो फियास्को जो जाला ताका जबाबदार कोण? इतले दीस प्रचार जालो, इतले दीस कोड ऑफ कंडक्ट राज्यांत म्हणजे कांय भागांत लागू जालो, तातूंत विकास कामां थंडावलीं. आमी जशें सांगलां तशें एसेंब्ली कर्टेल जाली, म्हणजे थांबली, कमी जाली. फक्त 5 दीस एसेंब्ली चल्ली आनी बाकीचे जे 10 दीस एक्टीव 10 दीस जे आशिल्ले ते रद्द जाले आनी कितलींशींच बिलां ते एसेंब्लीक येवपाची आशिल्लीं. खास करून तातूंत 39 हे संदर्भांतली जी प्रायवेट मेंबर्स बिलां आशिल्लीं ती आशिल्लीं. हें सगळें जें कितें घडलां तेजे फाटल्यान एक कटकारस्थानाचोय भाग आशिल्लो काय कितें?
हे फाटल्यान कोण आशिल्ले काय कितें हो सगळो एक असो तयार केल्लो एक कट आशिल्लो काय कितें इतले पर्यंत दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आसा. कारण अशी जेन्ना घटना घडटा तेन्ना मुळाक जर गेले जायत जाल्यार खुबशे अशे विशय लक्षांत येता, लोकांच्या लक्षांत येता आनी मागीर ती चर्चा सुरू जाता. फोंड्यांत राजकीय परिस्थिती कितें आशिल्ली ताचे वयल्यान कितलेशाच जाणांनी आपली मतां व्यक्त केल्या. ताचेर कितलेशेच अशे एपिसोड तयार जाल्या. कितलेशेच पत्रकारांनी कितलेशेच न्यूज चॅनलांनी आपले आपले परीन ताचेर एनालिसीस केल्या. पूण हे सगळे हातूंत कोण जिखता कोण हारता हो भाग वेगळो. पूण मुळात इलेक्शनच जेन्ना रद्द जाता तेन्ना खंय तरी गजाल खूब गंभीर आसा अशें मानचें पडटा. सद्या काही जाण इतले मेरेन विचार करपाक लागले वा इतले मेरेन उलोवपाक लागल्या की फोंड्याचें इलेक्शन BJP हरता म्हणून हें सगळें कितें चल्लां काय कितें. हातूंत कोर्टाचो कांय भाग ना. कोर्टान आपल्या मुखार जें आयलां तें जशें आमी सांगलां तशें तांणी तें उखलून धरलां आनी आपलो जजमेंट दिला. पूण सरकाराक जर ह्यो सगळ्यो गजाली खबर आशिल्ल्यो जाल्यार मुळात इलेक्शन कित्याक डिक्लेअर जालें. सरकार आनी इलेक्शन कमिशन हांचें हें मोठें फेल्युअर मानचें पडटलें. कारण दोन सामान्य नागरिकांक जेन्ना कळटा की घटनेची तरतूद कितें आसा ती जर तरतूद पूर्ण यंत्रणा जाच्या ताब्यांत आसा ते सरकाराक जर कळना, ते मुख्यमंत्र्याक जर कळना, त्या इलेक्शन कमिशनर जो कोण आसा ताका जर कळना जाल्यार ते नेमके कितें करता. तांचें फक्त काम कितें? तांचें काम फक्त नोटिफिकेशन काडपाचें आनी इलेक्शन डिक्लेअर करपाचें काय निवडणुकी संदर्भात तें डिसिजन घेवपाचें काय आनी कितें करपाचें. आतां एकूय भुमिका समजा जर सरकाराक सारकी जमना, हालींच्या तेंपार सरकार घेतिल्लें प्रत्येक डिसिजन हें रॉंग वता. तांकां ती डिसिजनां फाटल्यान घेवची पडटा, नाजाल्यार ती रद्द करची पडटा, नाजाल्यार ती पार्शियलिटी थांबोवची पडटा. अशे तरेची नामुश्की सरकाराचेर वारंवार येत आसा आनी आयज जे कोर्टान कितें घडलां ताची तर पुराय जबाबदारी हे सरकार आनी इलेक्शन ह्या दोगांचेर वता. लोक दुबाव घेवपा लागले. सरकार हे कटकारस्थान केन्नाच्यान करता. सरकाराक हे कटकारस्थान करपाची गरज कित्याक पडली किंवा ताचेर तशी पाळी कित्याक आयली हो विशय आतां मोठ्या प्रमाणांत ताची चर्चा जाता. आनी खुबशे जाण आतां म्हणपाक लागले की केतन भाटीकार हो जिखपाची शक्यता जेन्ना वाडुपा लागली तेन्ना सरकार खंय खूब अस्वस्थ जाल्लें. सरकारांतल्या सगळ्या लोकांनी फोंड्यांत वचून ठाण मांडिल्ली. सगळे मुख्यमंत्र्या पासून ते सगळे मंत्री, सगळे आमदार, संघटनेचे सगळे पदाधिकारी आनी प्रमुख कार्यकर्ते हे सगळे फोंड्यान एकठांय जाल्ले तरी सुद्दां चर्चा आशिल्ली ती केतन भाटीकाराची. आनी ह्या सगळ्याचो धसको सरकारान इतलो मोठ्या प्रमाणान घेतलो की ताची परिणती जावपा आमी म्हणटात ती आज निवडणूक रद्द जावपा मेरेन केली. लोकांक कोर्टान वचचें पडलें. सरकार जेन्ना आयकना, सरकार जेन्ना कोणाचें मानना तेन्ना लोकांक एक जो आदार उरता तो कोर्टाचो उरता. ते कोर्टान गेले, कोर्टान तेंचें म्हणणें आयकलें. गोंयच्या इतिहासान पयलेच वेळार इलेक्शनाच्या आदल्या दिसा इलेक्शन रद्द जाता हें फस्ट टायम घडटा आनी तेंय बी कोर्टाच्या आदेशा वयल्यान. हें खूब गंभीर आसा. हातूंत जो पयसो खर्च जाला, हातूंत जे मानवी जे कश्ट आसा ते जे थंय लागल्या किंवा जो घाम थंय गळ्ळा, थंय वाहनाचो जो ज्या तरेन वापर जाला, बाकीचे रिसोर्सीस ज्या प्रमाणांत कोट्यांचे रिसोर्सीस थंय वापरले गेले संपूर्ण प्रचार काळांत, तातूंत राज्याचो विकास कामां ज्या तरेन कोड ऑफ कंडक्टा खातीर थांबली, हे सगळ्याची जबाबदारी आतां सरकारान आपल्या खांदार घेवपाक जाय आनी ती जबाबदारी मान्य करून लोकांक सॉरी म्हणपाक जाय की आमी जे ब्लंडर केले ते आमचें चुकलें किंवा आमी ताका जबाबदार आसा म्हणून. आतां ते सरकार म्हणटलें काय म्हणचें ना खबर ना, पूण लोक मात सरकाराक ह्या विशीं जबाबदार धरता हें तितकेंच खरें. इलेक्शन कमिशन हो फक्त आतां रबर स्टॅम्प आसा काय कितें? अदरवायजूय इलेक्शन कमिशनाचेर देशभरांतल्यान वेगवेगळ्या कारणां वयल्यान टिका जाता. तेजें काम सारकें चलना अशें लोकांचें म्हणणें आसा आनी आतां जर जे ब्लंडर जालां ताचे वयल्यान तर लोक आतां तोंड सूक घेवपाक लोकूय मोकळे आसा. कारण इलेक्शन कमिशनान मोठी चूक केल्या हें आतां स्पश्ट जालां. सो ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर फाल्यां इलेक्शन जावचें ना ही वस्तुस्थिती आसा. हें गोंयांत फस्ट टायम घडटा जशें हांवें आतां सांगलां.
अशे तरेची ब्लंडरां ही आतां ह्या फुडें अशी चालू उरतली काय ती थांबतली हें एकदां स्पश्ट जावपाक जाय आनी जो जबाबदार आसा ताका सरकारान उबो करपाक जाय आरोपीच्या कटगऱ्यान जाका आमी म्हणटा आनी सांगपाक जाय की तुवें जें कितें केलां तर ताची शिक्षा ही तुका अशे तरेन मेळटली. ती मेळटली काय ना सरकारान सांगपाक जाय. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.